की कसा म्हणू गोत ना त्याटपणी खवी येता जाल्यार अम्मा अन्नूक मात्र गिफ्ट दिता म्हणल्या तावे सुरवेरीची बारीशी परसा मनुष्य मिगेला द्राते गिफ्ट दाखोन दाखोन पोट्टा उच्च हाडेत की कसंकी माक किशी मार्क्स येत की गोत ना आता आजी रिझल्ट नवे मग गतसला म्हणके हाव मात्र क्लास फर्स्ट येता ग्यारंटी अबा ती क्लास अंतकी मधुर म्हणस ती मका केदने कॉम्पिटिशन दिता जाल्यार ह्या पण थाव लायक मार्क घेतला ग्यारंटी हावची फर्स्ट येवचे अम्मा विषय कसो गतसवे कसन विषय रे अन्नो एक एकलो उलयत आसली वेळो कसन रे खबर अम्मा आजी रिझल्ट नाही गो त्यांची हांव आलोचन करतसील गो अम्मा ह्या पण थाव क्लासात फर्स्ट येता नवे अम्मा हा होई रे तू फर्स्ट येवचा पुरो जाल्यार म्हाका म्हणिले टेन्शन रे ती कितले मार्क्स घेत की कसन की हो अम्मा करे मिगेल मार्क्सा बड्डे एक्चन आसा नवे तशी जाल्यार म्हाका खंय पण उडी मार्क आयले रे अम्मानी कितले टेन्शन घेवन म्हाका कितले सावत की अम्मा तुका बरी म्हणिले एक्चन नवे हांव कितले वाजून लायक मार्क घेत मगो ताजे ಬಗ್ಗೆ तुका कसने खुशी ना नवे ना रे देवा म्हाका तू एकची ती एकची तू केदने लायक मार्क घेतने रे तशी दावनु म्हाका कसने टेन्शन ना रे ती केदनेची के उणी मार्क घेत नवे तिका गावची पंचायती के वेरशी इंटरेस्ट वज्जित वे ना मुरे तशी दावन एक टेन्शन रे पुता आणि तू लायक वज्जित म्हणू म्हाका भारी खुशी रे होई होई हाव लायक वज्जिता म्हण तू खुशी बरी उतरंत मात्र ना रे देवा तुगेलवेर म्हाका भारी खुशी आस रे जाल्यार अम्मणी तिची उणी मार्क घेत नवे तशी जावन टेन्शन तितलेची तुगेलवेर म्हाका भारी खुशी आस रे हो होई वे तुका मिगेलवेर भारी खुशी आस नवे तश जाल्यार म्हाका चांग मार्क मेळ्ळो हांव क्लासाक फर्स्ट मेळ्ळो म्हण एक पात सांग पळया हांव उणी मार्क घेत म्हण टेन्शन आसले रे हे अन्नूक अम्माला एक पात सांगत पिशी सोड जाला पूरा मिगेल पाठ जळाचे कताडाशी करते हे सरस्वती माते ते दिस तुगेल पूजी केला रवे मिगेल आज सोणा कम्मा म्हाका लायक मार्क येवतश कर गो अम्मा परीक्षेचे रिझल्ट येतस अन्नूची फर्स्ट येतस भारी संतोष अन्नक अम्माक अनमक खुशी रे तुगेल पद केदनाच वरी एक नमने जोश ना असो असो एक्चुअली अड्जस्ट कोण घेता परीक्षेचे रिझल्ट येतस मक्कड बडबडतस उडी मार्क्स घेतला रे घरात मक्का सोवस हॅलो हा कसन म्हणता रिझल्ट पळयली तुवे होई गो रिझल्ट तितल्या हाताक मेळ्ळी गो अन्नून लायक मार्क कळला गो हॅप अंत तो स्कुलाक सेकंड रँक गो ती मधुर म्हणस पळे तेंची आमगेले पुरुषोत्तमल धुवा ती फर्स्ट रँक आयली गो हो सेकंड रँक हा होई वे अन्न सेकंड रँक वे हा खुशी जाले म्हणिले कितले मार्क म्हण सांगा ती म्हाका भारी भयंकर करतस अम्मणील बग्गे टेन्शन नहीं गो भारी खुशी दत्ता आमगे लामणी एस पळे ती हॅपन त स्कुलाक थर्ड रँक घेतल्या गो तिगेल मिस्साक आनी भारी खुशी दल्ला गो ती केदनाय उणी मार्क घेतसिली आनी लास्ट टाइम तिने 0 घेतिल मो त्यांची तिका चिकेची जबाबदारी येऊ म्हणून ते सरान तिका 0 घाललकय सांगिलकय हे मिसा लागी तू कसने उरला नाका तिका टोटल मार्क 0 दिता म्हणून मागीर हांव सांगले तीन घरा आयल मागीर ताजे भितर 2 दोळ तोंड सोडून स्माइली केलेली हांव स्माइली घेतल्या म्हणून आमकां पुरा सांगिल्ली म्हण सांगले तांकां पुरा हास म्हणला हास गो हा हिगेल चुरक बुद्धीक पुरा करू दत्ता इतले लायक वाजिल्ली आपले इतले लायक मार्क घेतले नवे आनी वेर हिका हेंची कंटिन्यू करच्याक संगती म्हणलेली हो हुई वे अब्बा भारी खुशी जाले तो सेकंड रँक ही थर्ड रँक अब्बा अब्बा भारी खुशी जाल म्हणटा येताना कसनपणी गोड शाळाती आज म्हाका खुशी जाल पेट्टाक रांदप करूक मन येताना गोडशे वाटतो आनी कसनपणी ऑर्डर करू येत आशिल्ले असो असो एक
वर्ष घेऊन येते हा वंगा ऑर्डर करता ओटू बैसून पार्टी करूया इथे तुगेल हेंचिदल गो सैबिणी रंदप कोर्ची दुकुनु कशी चुकोंग घेवचे म्हणू तुगेल पळोन सिक्कापळे हा दायत गो कसं नाही दवो आजी चलडुवन लायक मार्क कळला नवे हा पार्टी करूया दायत दायत तू ऑर्डर करी तुगेले अकाउंट दुकुनु दिव कळीताय दायत साहेबा ಮಿಗೆಲೆ ಅಕೌಂಟ್ ಅದಕ್ಕೊಂದಿತ್ತ ಹೆಚ್ಚನ್ ಕಾಣಕತಿ ಎತ್ವಗ್ಗಿ हे सरस्वती माते मक्क लायक मार्क मिळनवे भारी खुशी दಲ್ಲಮ್ಮ हे पूरा तुगल निमित्तಮ್ಮ अंतु मिगल मर्याद राखली नवे मस्त थँक्स अम्मा मस्त थँक्स अनु ये अनु तुगल अन्नले फोन इल्रे खबर कळवे तुका अम्मा क्लास खावा फस्ट की मुन्नवे बेजार कोण घेणार रे पुता हॅपंता क्लासक ती मधुरस पडे ती फर्स्ट रँक रे तू सेकंड रँक रे कसने सेकंड रँक वे फर्स्ट रँक येत पण बारी खुशी रसील अय्यो रडतस रे अनु सेकंड रँक घेतल्यार कसं दल रे 1-2-3 मार्क अंतू ती फर्स्ट येऊन असतात इतलेच रे मारया इतले लायक मार्क घेतला तू कसले रडत रे तू वा अम्मा हा मस्त आशे रसील गो त्या कारण येईल असो असो अमणीलकिंत लायक मार्क घेतला नव्हे तितले पुरो होई होई तू मिगेल पशी थोडे मार्क चढ घेतला मस्त काय चढ घेनी ते कसने थोडे मार्क्स मात चढ घेतला वे 7 दिवस वे पहिले तितले जीरो घेऊन सिरकून पडेल मो आणि के विसरते दायना होई रे थोडे मार्क अंतू तू मुकारस वे तितल्यांची हाव थर्ड रँक केली गोतस वे हा कसने तू थर्ड रँक वे साध्य ना बिल्डअप दिवचा का एक लिमिट असतो गो हा ह्याने म्हणायचे फट्टी उलेत मग तू एद्रा इतले फट्टी उलचक तुको कितले धैर्य गो होई रे अनु आमगे लमणी थर्ड रँक आयली रे कितले म्हळ्यार ती मिगेल दूर रे मिगेल म्हणके बुदोन ती दड्डी जावन आसिल पळय सडनली ती इतले लायक मार्क घेतले पळय क्लासक थर्ड आयली पळय कसने थर्ड रँक घेतलं कुठले ती तुमगेल दुवा नवे मला इतले दिवस ती मिगेल दुवा नसिली हा कसं उरलेत तुम्ही असं असं हॉड ना अनु मिगेल पुतू तो सेकंड रँक आयला स्कूलाक त्या उडगास असो अಯ್ಯೋ ಸೈಬಿನಿ इतलेक ह्यान मने कोपली मुगो सगळी तांबडी जाली मुगो हांवे खुशाल केल गो सैबिणी ताक इतलेक ड्रामा करकवे तुवें हावे कपिल म्हणके नाटक केलेले फटी कोप कोण घेतले माका काय कोप येनी बा तांची उणी मार्क काढंती चढ मार्क काढंती त्यांनी दोघे आमगेल चढू नवे हो तू मिगेल म्हणके खुशाल केलेल वे म्हाक एक पंता हातपाय पोण गेल गो सैबिणी आम्ही दोघ जणांना कष्ट बघून वाचून क्लासाक सेकंड आणि थर्ड रँक आयली ती आता तुम्ही आमका विश करून स्वीट खावत सोनो तुम्ही दोघे लढाई म्हणता राबलीत मो कसा म्हणू का तुमका हो अमणी तू हंगा सायलेंटर बसिले रडलेले पुरा हाव पळे निमून लेखलावे पुरा पळेला इतले वेळू भिवून बसिली आता क्लासाक थर्ड रँक आयली अमळ कुडले तुगले साऊंड चेंडल मुगो हाव क्लासाक थर्ड रँक येत म्हणू म्हाका गॅरंटी गोतसिले तू केचर खुशी करया तू केचर मंकड करया म्हणू हाव रडलेल म्हणके पुरा नाटक केलेले कळवे हाव थर्ड रँक येत म्हणू म्हाका गॅरंटी गोतसिले अबा बाबा बाबा बा नाटक करचक तुगेला सिक्का गो हा तवळ त्यान मने रोण कोरनु देवलाग मग्गुनु पुरा कोरनु अत्त अशिवलೈ तनवे तू अब्बा एक्टिंग तुगेला सिक्का गो एक्टिंग वे मग तुगेल पेची चढ एक्टिंग होतस गो तू काय नो तुके तू कशी कोणी नाही सांगितले मिगेला गिया आइते होई एक्टिंग अंतू आमगे लमणीक मिरसितल ना ती होई एक्टिंग अंतू आमगे लमणीक मिरसितल ना ती